नमस्कार. कम्युनिकेअर ट्रस्ट हांणी घडोवन हाडिल्ल्या ह्या कॅलिडोस्कोपाच्या 8व्या पर्वान तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज आमचे बरोबर आसात 8 भुरगीं जी गोंयच्या 4 वेगवेगळ्या उच्च माध्यमीक विद्यालयांतल्यान आमच्या बरोबर आयल्यात. आणि आमी सगळे मिळून आज थारायतले की ह्या 8 भुरग्यां भितर कोण आसात तरबेज कोंकणी बरोवपाक, कोंकणी उलोवपाक आणि कोंकणी वाचपाक. तर मोठ्यान ताळयो जावनी आमच्या ह्या आयच्या पयल्या 4 पंगडां खातीर. आता आमी वळख करून घेवया आमच्या आयच्या पयल्या पंगडाची, जाचें नांव जावन आसा रघुनाथ माशेलकार. म्हजें नांव आर्या गांवस. आणि म्हजें नांव अश्विनी गोविंद अडवलपालकर. आमी दोगांय सेंट झेवियर्स उच्च माध्यमीक विद्यालयांतल्यान आयल्यात. दुसरो पंगड जावन आसा शिवदास. म्हजें नांव वेंडी कोरिया. आनी म्हजें नांव वनेसा लोबो. आमी दोगांय दीप विहार उच्च माध्यमीक विद्यालय सावन आयिल्ले आसात. आणि आयच्या तिसऱ्या पंगडाचें नांव जावन आसा रवींद्र. म्हजें नांव गंगाधर रायकर. म्हजें नांव अमृता पेडणेकर आनी आमी दोगांय पिपल्स उच्च माध्यमीक विद्यालयांतल्यान आयल्यात. आणि आयच्या निमण्या पंगडाचें नांव जावन आसा बाकीबाब बोरकार. म्हजें नांव मानसी तळावलीकर. म्हजें नांव साक्षी प्रभू वेगेकर आनी आमी दोगूय जाणां जुएम्स नेल्ली जल्तो अग्यार ह्या उच्च माध्यमीक विद्यालय फार्मागुडी हांगच्यान आयले. तर परत एकदा मोठ्यान ताळयो जावनी आयच्या ह्या 4 पंगडां खातीर. तर आता आमी सुरू करूया आमच्या ह्या प्रस्नमाची सर्तीची पयली फेरी. ही पयली फेरी जावन आसा हाजे 3 विशय आसा. पयलो विशय म्हणल्यार तुमी सगळ्यांनी वाचिल्ले निबंध. तुमकां सगळ्यांक सांगून सोदता की ह्या भुरग्यांनी 4 सुंदरशे निबंध वाचल्यात आणि ते म्हणल्यार जावन आसात एक म्हणल्यार तियात्राचेर, गोंयचे पारंपारीक खेळ हाचेर दुसरो निबंध आशिल्लो, तशेंच पयलींचे कलाकार आणि आतांचे कलाकार कशे आसात हाचेर एक निबंध आशिल्लो, आणि तशेंच गोंयांत कराटेची वाटचाल कशी जाली हाचेर निमणो निबंध आशिल्लो. तर हो जावन आसा तुमचो पयलो विशय, तो म्हणल्यार तुमी वाचिल्ले निबंध. दुसरो विशय म्हणल्यार व्याकरण, कोंकणी व्याकरण, जाका आमी ग्रामर म्हणटात, बरोबर. आणि तिसरो विशय जावन आसा खेळ. तर जर तुमी प्रश्नाची अचूक जाप दिली जाल्यार तुमकां मेळटले 6 गुण. जर चूक जाप दिली जाल्यार कांयच गुण वजा जावचे ना. ही फेरी आमी रघुनाथ माशेलकारांतल्यान बाकीबाब बोरकार ह्या तरेन खेळटले, म्हणल्यार उजवे कडल्यान दावे कडेन म्हणसर. तर आमी सुरू करतात पयली फेरी आमच्या ह्या कॅलिडोस्कोप प्रस्नमाची सर्तीची. पयलो प्रश्न रघुनाथ माशेलकर ह्या पंगडाक. तुमचो विशय कितें आसतलो? व्याकरण. व्याकरण. तर व्याकरण हो विशय घेतला रघुनाथ माशेलकर ह्या पंगडान. पळोवया तुमचो प्रश्न कितें आसा तो. नामा बदला जायते फावट दुसरें उत्तर उपकारायतात ताका कितें म्हणटात? तुमचे ऑप्शन्स जावन आसा विभक्ती, क्रियापद, विशेष नाम काय सर्वनाम. सर्वनाम. आणि जाप बरोबर आसा. ताळयो. 6 गुण मेळटात तुमकां. तर आता दुसरो प्रश्न. पंगडाचें नांव शिवदास. तुमचो विशय कितें आसतलो? निबंध. निबंध हो विशय घेतला शिवदास ह्या पंगडान. पळोवया तांचो प्रश्न कितें आसा तो. विद्यार्थ्यांनी कराटे हो खेळ कित्याक सोडलो? तांकां हे खेळाचे गुण मेळना आशिल्ले. जाप बरोबर आसा. आनेक फावट ताळयो जावनी शिवदास पंगडा खातीर. तांकां मेळटात 6 गुण. तर हाच्या फुडलो प्रश्न रवींद्र पंगडा खातीर. तुमचो विशय कितें आसतलो? व्याकरण. व्याकरण हो विशय रवींद्र पंगडान घेतला.
तर पळोवया तांचो प्रश्न कितें आसा तो. तुमकां जें चित्र दिसता ताजें रास नाम वळखात. सामान्य नाम. जाप चुकल्या. रास नाम म्हणल्यार जशें आमी म्हणटात मातयेचो ढिगारो, तशें हें कितें? हांगा कितें दिसतालें तुमकां? सुकण्याचें भिरें ही जाप बरोबर आशिल्ली. कांयच गूण मेळनात रविंद्र पंगडाक, पूण कांय नजो आनी खूब फेरयो आसात फुडें, तुमकां भरपूर गूण घेवपाक मेळटले. तर हाजे फुडलो प्रश्न जावन आसा बाकीबाब बोरकर ह्या पंगडाक. तर तुमचो विशय कितें आसतलो? व्याकरण. परत एकदा व्याकरण. तर पळोवया बाकीबाब बोरकर हांकां खंयचो प्रश्न आयला तो. सम शब्द दियात आनी तुमकां शब्द आयला उस्वास. खोशी. खोशी. खोशी ही जाप चुकल्या. उस्वास म्हणल्यार कितें? उस्वास म्हणल्यार हुस्कार किंवा दम. कांय नजो, जाप चुकल्या, कांयच गूण मेळचे ना. तर ह्याच बरोबर आमची ही पयली फेरी हांगा सोंपता. दुसऱ्या फेरयेची सुरवात आतां करया. ही फेरी आमी सुरू करतले बाकीबाब बोरकर ते रघुनाथ माशेलकर हांचे कडेन, म्हणल्यार दाव्या सायडींतल्यान उजव्या सायडीन आमी येतले. दुसरी फेरी पयल्या फेरी सारकीच आसा, पूण हांगा ह्या सगळ्या पंगडांक एक लायफलायन आसा. ही लायफलायन कितें? तर जर पंगडाक प्रश्नाचें उत्तर कळना जाल्यार तांणी तें ऑडियन्साक पास करूं येता. जर ऑडियन्सान हाजी अचूक जाप दिली जाल्यार पंगडाक 3 गूण मेळटले. तुमकां कळ्ळें सगळ्यांक? जर तुमकां प्रश्नाची जाप कळना जाल्यार तुमी ऑडियन्साक विचारूं येता, जाल्यार तुमकां ताजे अर्दे गूण मेळटले, म्हणल्यार 3 गूण मेळटले. जर तुमी ती जाप स्वता जावन दिली जाल्यार तुमकां मेळटले 6 गूण. हातूनय बी कांयच गूण वजा जावचे नात. तर सुरू करया दुसरी फेरी. तर पयलो प्रश्न बाकीबाब बोरकर ह्या पंगडाक. तर तुमचो विशय निबंध. निबंध. निबंधाचेर तुमकां प्रश्न जाय. तर पळोवया बाकीबाब बोरकर हांकां खंयचो प्रश्न आयला तो. फादर डॉमनीक आल्वारीस हांच्या पुस्तकाचें नांव कितें? याद दवरात तुमचे कडेन लायफलायन आसा. तुमकां जाय जाल्यार हो प्रश्न ऑडियन्सांक दिवं येता. पास. ऑडियन्साक तुमी पास करपाक शकतात. ऑडियन्सांतल्यान कोण ह्या प्रश्नाची जाप दिवंक सोदता? याद दवरात, तुमी जर हाजी अचूक जाप दिली जाल्यार तांकां 3 गूण मेळटलेच आनी तुमकां एक बक्षिसूय मेळटलें. फादर डॉमनीक आल्वारीस हांणी बरयल्लें हें पुस्तक, हाचें नांव आमकां जाय. ऑडियन्सांतल्यान कोणूच जाप दिवपाक सोदना, हाचोच अर्थ तुमकां कांयच गूण मेळचे ना. पूण प्रश्नाची अचूक जाप जावन आसा 125 कातारांचो झेलो. तर ही आशिल्ली अचूक जाप. आतां आमी ह्या फुडल्या पंगडा कडेन. रविंद्र पंगड. निबंध. निबंध हो विशय घेतला रविंद्र पंगडान. तर तांचो प्रश्न आतां आमी पळोवया. सकयल दिल्ल्या भितर गोंयचो पारंपारीक खेळ खंयचो? लगोरी, पतंग उडोवप, लिपचलांनी काय क्रिकेट? लगोरी. आणि ही जाप बरोबर आसा. ताळयो जावनी रविंद्र पंगडा खातीर. आणि ह्याच बरोबर रविंद्र पंगडाक मेळटात 6 गूण. आतां आमी या फुडल्या पंगडा कडेन, म्हणल्यार शिवदास पंगड. तुमचो विशय तुमी सांगचो. निबंध.
परत निबंध. अरे वा. तर आता आमी पळोवया शिवदास पंगडाचो प्रश्न. आदल्या तेंपावेल्या तियात्राचो उद्देश कितें आसतालो? तुमची ऑप्शन्स आसात. इतिहास सांगप, बॉलिवूड संदर्भान, प्रेक्षकांक सूख आनी खोस दिवप असो तो आसतालो, काय राजकारणा विशीं आसतालो? प्रेक्षकांक दूख आनी खोस दिवप आसलो. आणि ही जाप बरोबर आसा. 6 गुण मेळटात शिवदास पंगडाक. आणि आता आमी ह्या फेरयेच्या निमण्या पंगडा कडेन, जो जावन आसा रघुनाथ माशेलकार पंगड. तुमचो विशय कितें आसतलो? निबंध. निबंध. तर पळोवया रघुनाथ माशेलकर ह्या पंगडाचो प्रश्न. गोंयांत कराटेची जी नवी संस्था स्थापन जाली त्या संस्थेचें नांव कितें? ट्रेडिशनल कराटे असोसिएशन ऑफ गोवा. ट्रेडिशनल कराटे असोसिएशन ऑफ गोवा ही जाप बरोबर आसा. मोठ्यान ताळयो जावनी रघुनाथ माशेलकर पंगडा खातीर. ह्या जापे बरोबर तांणी 6 गुण जोडल्यात आणि ह्याच बरोबर आमची ही दुसरी फेरी हांगाच सोंपता. तर आता आमी सुरू करूया आमच्या ह्या कॅलिडोस्कोप प्रश्नमाची सर्तीची ही तिसरी फेरी. ही तिसरी फेरी जी आसा ती मातशी मजेशीर आसा. हांगा प्रत्येक पंगडाक एक एक शब्द दिल्लो आसा. आता ह्या पंगडांतलो एक मनीस हांगा बोर्डार येतलो आनी ह्या शब्दाचेर चित्र काडटलो आनी पंगडाच्या दुसऱ्या मनशान हो कितें शब्द तो सांगपाक जाय. हें सगळें करपाक ह्या पंगडांक मेळटले 30 सेकंद. तर तुमकां कळ्ळें? तुमच्या भितरलो एक मनीस तुमच्या जो एनवलॉप तुमच्या हाजेर दवरला तो घेवन म्हजे कडेन येतले. शब्द आमी हांगा डिस्कस करतली आनी मागीर तुमी बोर्डार वतली. हो शब्द तुमी चितारतली आनी तुमच्या पंगडाच्या दुसऱ्या मनशान हो शब्द कितें तें सांगपाचो. हें सगळें करपाक तुमकां मेळटले 30 सेकंद. जर तुमी अचूक शब्द सांगलो जाल्यार 4 गुण मेळटले. पूण जर 30 सेकंदां भितर तुमी शब्द सांगपाक शकले ना वा तुमी चूक शब्द सांगलो जाल्यार तुमकां मेळटले -4 गुण. म्हणल्यार तुमचे 4 पॉयंट्स वजा जातले. तर सुरू करूया. ही फेरी आमी सुरू करतले उजव्यातल्यान दावे कडेन. म्हणल्यार पयलो पंगड आसतलो रघुनाथ माशेलकर पंगड. सो ताळयो जावनी रघुनाथ माशेलकर पंगडा खातीर. तीस सेकंद सुरू जाल्यात. वेळ सोंपला आणि कांयच उत्तर येवना हाचोच अर्थ 4 गुण वजा जातले. आणि हे जे चित्र तांणी काडिल्लें ताचें जाप जावन आशिल्ली टीव्ही. हो टीव्ही काडिल्लो म्हणल्यार टीव्ही काडपाचो प्रयत्न तरी तांणी बरो केल्लो. तर आता आमी ह्या फुडल्या पंगडा कडेन शिवदास पंगड. आमचो वेळूय बी सुरू जाला. दुःख. दुःख ही जाप एकदम बरोबर आसा. 4 गुण मेळटात शिवदास पंगडाक. मोठ्यान ताळयो जावनी शिवदास पंगडा खातीर. तर आता आमी ह्या फुडल्या पंगडा कडेन जाचें नांव जावन आसा रवींद्र पंगड. झाड. तुका हें झाडशें दिसता? जाप चुकल्या. शब्द आशिल्लो फुलां.
काय नजो फुलां काडपाचो प्रयत्न केलो झाडशें दिसलें. आतां आमी या आमच्या फुडल्या पंगडा कडेन. पंगडाचें नांव बाकीबाब बोरकर. पुस्तक. पुस्तक अशी जाप दिल्या आणि ही जाप बरोबर आसा. ताळयो जावनी बाकीबाब बोरकर हांच्या खातीर. आणि ह्या जापी खातीर तांकां मेळटात 4 गुण. तर आयच्या ह्या प्रश्नमाची सर्तीच्यो 3 फेऱ्यो हांगा सोंपिल्ल्यो आसात. आतां हाज्या फुडें वचचे पयलीं आमी पळोवया खंयच्या पंगडाक कितले गुण मेळ्ळ्यात ते. सगळ्यात पयलीं रघुनाथ माशेलकर. आणि रघुनाथ माशेलकर ह्या पंगडाक 8 गुण मेळ्ळ्यात. ताळयो रघुनाथ माशेलकर हांच्या खातीर. ताज्या मागीर शिवदास पंगड. आणि शिवदास पंगड सगळ्यांत फुडें आसा 16 गुण घेवन. ताज्या फुडल्या सुवातेर रवींद्र पंगड. रवींद्र पंगडाची गाडी मातशी सवकास वता. तांकां मेळ्ळ्यात 2 गुण. आणि बाकीबाब बोरकार पंगड. बाकीबाब बोरकर पंगडाक मेळटात 4 गुण. तर हे आशिल्ले सगळ्या पंगडाचे गुण तिसरी फेरी सोंपतकच. तर आतां आमी या चवथ्या फेरये कडेन. तर आतां सुरवात करया ह्या कॅलिडोस्कोप प्रश्नमाची सर्तीची चवथी फेरी. ही चवथी फेरी जी आसा ताका आमी म्हणटात डबल अप फेरी. म्हणल्यार ह्या फेरयेन कितें जाता 6 गुणाचे तुमकां 12 गुण करपाक येतात. तर ही फेरी पयल्या 2 फेरयां सारकीच आसतली. म्हणल्यार तुमकां विशय सांगपाक मेळटले खंयचो विशय जाय तो. त्या विशयाचेर तुमकां प्रश्न येतलो. पुणून विशय तुमी निवडटकच तुमकां हांव एक विचारतलो तुमकां तुमचे गुण डबल करपाक जाय काय नाका. जर तुमी म्हणलें डबल करपाक जाय जाल्यार तुमकां 6 गुण मेळपाचे 12 गुण मेळपाक शकतात. हातूनय बी गुण वजा जावचे ना. तर चडांत चड गुण मेळोवपाची एक संद तुमकां ह्या फेरयेन आसा. तर सुरू करया आमची चवथी फेरी. ही फेरी सुरू करतले आमी बाकीबाब बोरकर ते रघुनाथ माशेलकर ह्या भशेन. तर पयलो प्रश्न बाकीबाब बोरकर हांकां. तुमचो विशय कितें आसतलो? निबंध. निबंध हो विशय बाकीबाब बोरकर हांणी घेतला. तर तुमकां डबल करपाक जाय काय नाका? जाय. डबल करपाक जाय बाकीबाब बोरकर पंगडाक. तर पळोवया तांचो प्रश्न कितें आसा तो. सगळ्यांत पयलो त्रियात्र जो सादर जाल्लो ताजें नांव कितें आशिल्लें? इटालियन भुरगो. आणि ही जाप बरोबर आसा. 12 गुण मेळटात बाकीबाब बोरकर पंगडाक. तर आतां हाज्या फुडलो पंगड निबंध. रवींद्र पंगडान निबंध हो विशय घेतला. तुमी डबल करपाक सोदतले काय ना? हय. रवींद्र पंगडूय आपले गुण डबल करपाक सोदता. सो 12 गुणां खातीर रवींद्र पंगडाचो प्रश्न आमी पळोवया. निबंधाच्या संदर्भा प्रमाणे तियात्रान कितें ना जाल्यार तो अर्दकुटो जाता? कातारा. आणि ही जाप बरोबर आसा. ताळयो रवींद्र पंगडा खातीर. ह्याच बरोबर रवींद्र पंगडाक मेळटात 12 गुण. आतां आमी या शिवदास पंगडा कडेन. तुमचो विशय निबंध. निबंध. आणि तुम्ही डबल करूंक सोदतले काय ना? हय. डबल करूंक सोदतलो शिवदास पंगडूय आपले गुण. तर पळोवया शिवदास पंगडाचो प्रश्न. तियात्रांत रंगभूषा आणि वेशभूषा हातून बदल जावंक ना हे बरोबर काय चूक?
चूक जाप मातशी फुडें फाटी जावन आयली पूण जाप बरोबर आसा. ताळयो शिवदास पंगडा खातीर. आणि ह्याच बरोबर शिवदास पंगडाक मेळटात 12 गुण. ह्याच बरोबर हांव सगळ्या पंगडांक सांगपाक सोदतां की निबंधाचे जे प्रस्न आशिल्ले ते हांगाच सोंपल्यात. तर आतां तुमचे कडेन फक्त 2 विशय उरल्यात. ते म्हणल्यार एक व्याकरण आणि दुसरो खेळ. तर फुडें या. हाजे फुडलो प्रश्न रघुनाथ माशेलकर पंगडा खातीर. तुमचो विशय व्याकरण. व्याकरण हो विशय घेतला रघुनाथ माशेलकर पंगडान. आणि तुम्ही डबल करपाक सोदतली काय ना? हय. डबल करपाक सोदतलो आपले गुण रघुनाथ माशेलकर पंगड. तर पळोवया 12 गुणां खातीर रघुनाथ माशेलकर हांच्या पंगडाचो प्रस्न. सकयल दिल्ल्या उतराचे भावनाम करात. शब्द जावन आसा अस्वस्थ. अस्वस्थ काय? अस्वस्थ काय अशी जाप दिल्या. अस्वस्थ ताय अशी जाप म्हाका जाय आशिल्ली. अस्वस्थ काय आसना, अस्वस्थ ताय आसता. सो हे गुण हांव तुमकां दिवपाक शकना. कांयच गुण मेळनात रघुनाथ माशेलकर पंगडाक. आणि ह्याच बरोबर ही डबल अप फेरी हांगाच सोंपता. तर आतां आमी या 5व्या फेरे कडेन. ही फेरी जावन आसा बजर रावंड. म्हणल्यारूच ह्या स्क्रिनीचेर सगळ्या पंगडांक एक चित्र दिसतलें. त्या चित्राचेर हांव एक प्रश्न विचारतलो. जर खंयच्याय पंगडाक हाची जाप खबर आसा जाल्यार ती बजर मारतली. बजर मारून जर अचूक जाप दिली जाल्यार तांकां मेळटले 6 गुण. पूण जर जाप चुकत जाल्यार 6 गुण वजा जातले. तुमकां सगळ्यांक कळ्ळें? एक तुमकां विनंती आसा. बजर तेन्नाच मारात जेन्ना म्हजो प्रश्न वाचून सोंपतलो. जर तुमी पयलींच बजर मारलो जाल्यार हांव प्रश्न वाचचो ना. तुमकां प्रश्न वाचनासतनाच जाप दिवची पडटली. तर प्रश्न वाचून जातकर मागीरूच बजर मारात. बरोबर जाप 6 गुण, चूक जाप -6 गुण. सुरू करूया. तर पयलें चित्र आमच्या स्क्रिनीर आतां येतलें. सगळ्यांनी चित्र तुमी पळयलां. तर प्रश्न असो आसा. हें चित्र कसलें तें वळखात. ही जागा खंयची ती वळखात. बजर मारला रवींद्र पंगडान. हांव मागता रवींद्र पंगडा कडेन की तांणी तांची जाप दिवची. सफा मस्जिद. साफा मस्जिद ही जाप बरोबर आसा. आणि त्याच बरोबर 6 गुण मेळटात रवींद्र पंगडाक. ताळयो जावनी रवींद्र पंगडा खातीर. आतां आमी पळोवया दुसरें चित्र. ह्या चित्रान एक लोकनाच दिसता. पंगडांनी म्हाका सांगपा जाय हो लोकनाच खंयचो. तालगडी, तोणया मेळ काय झेमडो. बजर मारला शिवदास पंगडान. हांव मागता शिवदास पंगडा कडेन की तांणी आपली जाप सांगची. तोणया मेळ. शिवदास पंगडान तोणया मेळ अशी जाप दिल्या आणि ही जाप बरोबर आसा. 6 गुण मेळटा शिवदास पंगडाक. हाजे फुडलें चित्र आतां आमी पळोवया. चित्रान तुमकां जी दिसता जाका आमी सगळे जाण ओल्ड सेक्रेटरीएट अशें म्हणटात. म्हाका ह्या जागेचें आदलें नांव जाय. रघुनाथ माशेलकर पंगडान बजर मारला. तुमचें उत्तर अदिलशाज पॅलस. अदिलशाज पॅलेस अशी जाप रघुनाथ माशेलकर पंगडान दिल्या. आणि ही जाप बरोबर आसा. 6 गुण मेळटात रघुनाथ माशेलकर पंगडाक. आणि 3 चित्रां उरल्यांत. तर हाजें फुडलें चित्र तुमच्या स्क्रिनीर येता. प्रश्न विचारचे पयलींच बजर मारिल्लो आसा. आणि स्क्रिनीचेर एक चित्र दिसता. म्हाका
शिवदास पंगडा कडल्यान जाप जाय. तांबडी सुर्ला. तांबडी सुर्ला ही जाप बरोबर आसा. म्हाका जागेचें नांवूच जाय आशिल्लें आनी तुमचें उत्तर स्क्रिनीचेर दिसता. सो प्रस्न विचारचे पयलींच तांणी बजर दामलो आनी तरी आसतना अचूक जाप दिली. आनेक फावटी ताळयो जावनी शिवदास पंगडा खातीर. शिवदास पंगडाक मेळटा 6 गुण ह्या अचूक जापे खातीर. तर निमणी 2 चित्रां आतां उरल्यांत. पळोवया आनी एक चित्र. हो फोटो कोणाचो? ह्या फोटोवान दिसपी मनशाचें नांव म्हाका जाय. शणै गोंयबाब. शणै गोंयबाब ही जाप दिल्या रवींद्र ह्या पंगडान आनी ही जाप बरोबर आसा. 6 गुण मेळटात रवींद्र पंगडाक. शणै गोंयबाब हांचें हें चित्र. तर आतां निमणें चित्र. ह्या चित्रान जे मनीस दाखयल्यात तांचें नांव म्हाका जाय. बजर मारला बाकीबाब बोरकर ह्या पंगडान. तुमची जाप रवींद्र केळेकर. रवींद्र केळेकर ही जाप बरोबर आसा. ताळयो बाकीबाब बोरकर पंगडा खातीर. आनी ह्याच बरोबर बाकीबाब बोरकर पंगडाक मेळटात 6 गुण. आनी आतां थोड्याच वेळान आमकां स्कोर्स हांगा मेळटले आनी हे स्कोर्स तयार जाता म्हणसर हांव देव बरें करूं म्हणपाक सोदतां आमचे सगळे स्पॉन्सरर्स आनी ते जावन आसात त्याच बरोबर हांव देव बरें करूं म्हणपाक सोदतां कम्युनिकेर ट्रस्टाची सगळी टीम म्हणल्यार विलियम रॉड्रिक्स, सय्यद नसरुद्दीन आनी त्याच बरोबर नमिता नायर. तशेंच गोवा युनिव्हर्सिटी स्टुडिओची टीम सचिन पाटील, सचिन संभाजी आनी नितीन पाटील हांकां. आनी ह्या सगळ्या टिमी खातीर परत एकदा मोठ्यान ताळयो जावपाक जाय. तर ह्या 5 फेरयांच्या नंतर स्कोर म्हजे कडेन आयिल्ले आसात आनी हातूंतले सगळ्यांत चड गुण मेळोवपी 2 पंगड पावतले आमच्या निमणे फेरयेक. तर कॅलिडोस्कोप प्रस्नमाची सर्तीचो हो पयलो भाग आनी हाजे स्कोर्स जावन आसात अशे. चवथे सुवातेर जावन आसा रघुनाथ माशेलकर पंगड. तांच्या खातीर ताळयो जावपाक जाय. आनी रघुनाथ माशेलकर पंगडाक मेळिल्ले आसात 14 गुण. तिसऱ्या सुवातेर जावन आसात बाकीबाब बोरकार पंगड. तांकां मेळिल्ले आसात 22 गुण. आनी जे 2 पंगड जे आमच्या बरोबर निमणी फेरी खेळटले ते जावन आसात रवींद्र पंगड. तांकां मेळ्ळ्यात 26 गुण. आनी कॅलिडोस्कोप प्रस्नमाची सर्तीच्या ह्या भागाचे जैतिवंत पंगड शिवदास पंगड. तांकां मेळ्ळ्यात 40 गुण. तर रवींद्र पंगड आनी शिवदास पंगड आमच्या बरोबर निमणी फेरी खेळटलो कॅलिडोस्कोपाच्या तिसऱ्या भागान. तर ह्याच बरोबर कॅलिडोस्कोप प्रस्नमाची सर्तीचो हो पयलो भाग हांगाच सोंपता. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. ते म्हणसर कोंकणी उलयत रावात, कोंकणी बरयत रावात आनी कोंकणी वाचत रावात.